गोवा शिपयार्डा मुखार नालो जो आसा पळय न्ही तो पळोवपाची संदी आसतली आमचे राजी साळकार हांणी म्हाका आपयलो आनी पळोवपाची संदी मेळ्ळी. एक अशा प्रकारची काम आसा पळय न्ही ती टॉप प्रायोरिटी घेवपाक जाय आमी, कारण हातूंतल्यान शहरांतलें स्वास्थ्य गांवांतलें स्वास्थ्य जें आसा पळय न्ही तें बरें उरपाक जाय. आनीक हांव स्वताक आय एम ऑल फॉर क्लिननेस आनी त्यामुळे हें काम आसा पळय न्ही प्रायोरिटी घेवपाक पळयता. इतलेंच जातलें कितें आमकां शहरांत इलेक्शन कोड लागना पूण ओवरऑल गोंयांत इलेक्शन कोड लागतलो. पूण आफ्टर 15th ऑफ डिसेंबर आमच्यान हें काम टेंडर करपाक जातलें आनी रोखडेंच काम सुरू करपाक जातलें. सर कितलो एस्टिमेट येतलो ह्या कामाक? सर आतां सांगला ताका एस्टिमेट कर म्हणून, कितें कितलो जातलो म्हणटा आमकां एक दिसान कळटलें. हें बेलाबायत तळें आहा पळय तें तळें आनी ताचे मदीं आयल्यान मायमोळें आसा पळय न्ही तेंय घेवपाक केल्लें. अशे 3 वेगळे प्रोजेक्ट घेवपाक लायल्यात. ताका गार्डनिंगा बरोबर चडशें जॉगिंग फेसिलिटी पळय न्ही ती दिवपाक केल्ली आसा. सर एक वेटलँडाचो एक इश्यू आहलो ते केन्ना म्हणून काम स्टार्ट जातलें वेटलँडाचें? वेटलँडाचें काम आसा पळय न्ही तें आमचे एनवायरमेंट मिनिस्ट्री आहा पळय न्ही तांचे कडेन ग्रीन सिग्नल मेळ्ळो की आमी सुरू करतात. आज आमचे मदीं ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर आयिल्लो. मुद्दम आमी तांकां आमंत्रण दिलें. हें जें काम आज आमी पळयतात की एक ब्युटिफाय जालें हें तळें जें आशिल्लें तें ब्युटिफाय करपा खातीर आमी एक प्रयत्न करतात आनी तें ब्युटिफाय करता करता जे घाण येताली घाण वास येताली ती सिवरेज स्टॉप करप तेंय तितलेंच इम्पॉर्टंट आशिल्लें. आमी त्या सायडीन आमचे सगळे कितें म्हणटा तें पंपिंग स्टेशन सिवरेजी खातीर तें मोठ्या प्रमाणांत काम चालू आसा आनी ती सिवरेज बंद जाली जाल्यार हांगा ऑटोमॅटीक क्लीन वॉटर येता. इतलीं वर्सां आमी पळयतात की वास्को भितर हांगा आमकां फक्त घाण दिसताली. सो ते सिवरेज बंद जातकूच हांगा क्लीन वॉटर आसतलें आनी क्लीन वॉटर आसतना बरें सपोज गार्डन हांगा जालें म्हणजे अशें हें जालें तें दिसपाक पसून बरें दिसतलें. आनी हें फक्त गार्डनूच जालें, ही एल्गे इटींग प्लांट्स आसा म्हणजे सकयल कितें बॅक्टेरिया जाता कितेंय जाता तांकां वायट बॅक्टेरिया आसा ताका खावन बरी बॅक्टेरिया भितर एल्गे भितर जाता. ताच्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टरान तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की ताचें एस्टिमेट करून हें करचें म्हणून. तशेंच आमी गोवा शिपयार्डा कडेन पसून 5 मिनटां पयलीं गोवा शिपयार्डा कडेन आशिल्लो आनी गोवा शिपयार्डा कडेन फुडलो जो नल्लो आसा तो इतलीं वर्सां जालीं आमी डिसिल्टर करताले पूण ताच्या भितरली जी स्लरी आशिल्ली ती उरत रावताली आनी तातूंत भितर खूब घाण वास येतालो. आनी थंय बी आमी अशेंच क्लीन करून ती स्लरी एका सायडीन दवरून म्हणजे बरें गार्डन करून सायडीन वॉकिंग ट्रॅक करपाचो प्लॅन आमचो आसा. पूण ताजेंय बी एस्टिमेशन करपाक ऑनरेबल मिनिस्टरान आज सांगलां. आनी जे नॉर्बटा फाटल्यान एक व्हडलें तळें आसा आमी पयलें की जशें क्रेजी क्रॅब्सांतल्यान भितर वता तें व्हडलें तळें जें आसा थंय सद्या एक गार्बेज डंपींग सायट शी जालें. कोणी येता ते गार्बेज डंप करतात तें डिसिल्ड करप, ताजेय भोंवतणी वॉकिंग ट्रॅक करप आनी म्हणजे स्पेसाचो मॅक्सिमम यूज कसो करप हें आमी पळयतात. तें पळयता आसतना गार्बेज क्लीन जावप, गार्डन बरें जावप म्हणजे लोकांक दिसपाक आनी त्याच मोमेंटाक एक वॉकिंग ट्रॅक आसा फीट कशें उरप हें आमी पळयत आसा. ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सराचें हांव मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं करता. म्हणजे वेगळे वेगळे म्हणजे आतां आमचे 3 नल्ला म्हणजे बुट्टेपाटांतलो जो नल्लाच नाशिल्लो ताजें काम स्टार्ट जाता. म्हणजे प्रत्येक गोष्ट जी आमी तांच्या खातीर वास्को खातीर घेवन गेल्ली आसा तांणी ती आमकां एप्रूव करून दिल्या आनी हेय 3 प्रोजेक्ट तांणी इमिडिएटली आपल्या इंजिनियर्सांक घेवन एस्टिमेशन करपाक लायल्या. ताच्या खातीर हांव तांचेय बी हांव मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.